कामी चलल्या रिलीज जावं तुझे काम शिक्षा करनिकली सांग मागता तुझे बेसा रिलीज जावं तुझे काम शिक्षा करनिकली सांग मागता तुझे बेसा सर्वेच बोला आमच्या मोगाळ रचणारा ठाकूरदारा आमच्या मोगाळ पोचणारा दिदीदारा आमच्या वळवून सुरगारा बलिदान मानून घेतल्या आईची त्या सभा ह्या बरी आसात. आज देवस्तुती सोलोनोता भगवंत को सावडो सुमेचे स्वर्गावरणाचे फेस्त आचरण आम्ही करता. ते सवा मायकल पिरेरा आणि सेलेस्तीन नोरोना लग्न जीविताच्या उगडासाक प्रत्येक जाऊन साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. ताचे बसवतो आम्ही प्रत्येक जाऊन ताचे भलायके बसवतो आम्ही मागया. अन्मिया सारा सिजो 4थ्या वर्साच्या जल्मा दिसाक साहेब सल्वदरा अर्घ दिता. रियाना गलबावो पहिल्या वर्साच्या जल्मा दिसा साहेब सल्वदरा अर्घ दिता. रीना कार्लो जल्मा दिसा संदर्भी साहेब सल्वदरा अर्घ दिता. जेरोमनी मोंती डिसिल्वा लग्न जीविताच्या उगडासा साहेब सल्वदरा अर्घ दिता. अँटनी प्रीता सिक्वेरा 30व्या वर्साच्या लग्न जीविताच्या उगडासाक साहेब सल्वदरा अर्घ जाऊन हे मिसाचे बलिदान दितात. रोशन जेन रोड्रिगस 10व्या वर्साच्या लग्न जीविताचा उगडासाक साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. स्टीवन प्रदीप जोबिटा आयविया वेगस 10व्या वर्साच्या लग्न जीविता संदर्भी साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. सायमन पिंटो साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. जसिंता येल्लोबो साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. लॅरी डेस्सा आणि ग्रेष्मा वेगस साहेब सल्वदराक आणि मोरी मायेक पवित्र आत्म्याक अर्घ दितात. ग्रेगरी आणि सुजाता वेगस साहेब सल्वदराक मोरी मायेक पवित्र आत्म्याक अर्घ दितात. डिशॉन मोंतेरो साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. विल्सन डिसोझा मेळिल्ल्या उपकारापासून साहेब सल्वदरा अर्घ दितात. जोबिटा क्लॅरा सिक्वेरा मेळिल्ल्या उपकारापासून साहेब सल्वदरा अर्घ दिता. गिल्बर्ट लोब आणि ग्लेविना साहेब सल्वदराक अर्घ दितात. या सर्त असो बसवतो या मिसाच्या वेळार आता आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या लो येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एक कुटुंब जावन सांगता जमल्या. आज पयत सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाची दाबाजेक परब संभ्रमता. आईची देवस्तुती आमकां जेजूचे स्वर्गारोहण पवित्र आत्म्याच्या येण्याक कारण म्हणलें उगडापें करता. जेजूचे स्वर्गारोहण बापाच्या योजना प्रमाणे जेजूच्या मिसावाचे संपूर्ण सत उगडापें करता आनी आमच्या जिवितांत भरवशाचें किर्ण फांकयता. एक दीस ताचे सवे सर्गाराजांत वांटेली जावच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागया आनी सर्गींची प्रजा जावंक प्रयत्न करया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी आमी वांटो घेवचे खातीर आतां आमी आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सरपत्र देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो संस्था मनान शिकून तोंडान सारूंक वायट आदारूंक बरें सोडूंक जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव बरो अपराध. ह्या पासो भगीन सदांच संवकार म्हणले सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्वराक बरगी विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससाच्या जिविता फावो.
जिवंत बापा, तुझ्या पुता जेजू सर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिविता आमकां वांटो दिताय तो घेम. संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो करून मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. धमदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत हे थियोफिला, जेजून आपलें काम सुरू केल्लें तवळतावन ताका सर्गार उबारून व्हेल्लो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रात्म्या मरिफात आपणें विंचून काडलेल्या धमदूतांक ताणें शिकयल्ल्या संगती विशयांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांत कालार आपूण परत्यान जिवंत जाला म्हूण साबार रुजवतांनी ताणें तांकां दाखोवन दिल्लें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयांत तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बागार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हणलें, त्या बसवण्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जो हांव उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीकी थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्नान घेतल्यात. तशें धमदूता सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तो इस्रायलाच्या राज पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हणलें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेलगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जाता ते पळयन आसतना ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. तशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाक असो दीस लावन आसतना धवे वस्तू न्हेसलेले 2 जण एकासेने तांचे सशी उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गा सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचे उतारे. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता. तुतुरेच्या नादान सर्व स्पर्शडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता. तुतुरेच्या नादान सर्व स्पर्शडत वेता. सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरान आमकां सोंग जाय. कित्याक आपले प्रितुमे सदी करतो राजा तो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात चढता. तुतुरेच्या नादान सर्व स्पर्शडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता. तुतुरेच्या नादान सर्व स्पर्शडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखाणा.
ह्या पत्रांतले वाचप. भावा बहिणीनो, आमच्या सुम्याचे सुक्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जनवायेन भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पळयतत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या भरवशाक आपयल्यान म्हूण तुमी समजाचे. आपले परचेक म्हूण तयार केल्ल्या केदे व्हरत्या ग्रेस्कायेच्या दैस्यान तुमकां वांटिली केल्यात म्हूण तुमकां कळासे. आपणाचेर बावट दवरतेल्यातय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणाचे. हेंच म्हजें मागणें. हेंच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयलो आनी सरकार आसियान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. समेज प्रवादी आनी अधिकाऱ्यां पदवी आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले रास चलयता. ह्या संवसाराचें वा फुडल्या संवसाराचें खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरती. सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्ल्या देवान ताका पयस सभेचें मस्तक नेमलां. ती पयस सभा ताचीच कूड. सगळ्यो वस्तू तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो व्हड 11 शीस गलिलिया गेले आनी जेजून तांकां मेळोवन सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतास शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितर थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचोंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस फर्जांक शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काल संवसाराचे आखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचे उतर हे. Send off आदेश. आमी सबार पोटी आमच्या इस्कॉलेनी जावंक पुरो, संस्थांनी जावंक पुरो, फिरगर्जेनी जावंक पुरो आमी दिता. सेंड ऑफ दिता आसतना आमकां बेजार भोगता न्ही गी. कोणी म्हणी संतोश पावता की सेंड ऑफ दिता आसतना ना, बेजार पावता. एक भुरगें आपलें आसलें तें इश्काल सोडून वता आसतना ताचे फ्रेंड्स या ताचे इश्काल सोडून वता आसतना ताका बेजार जाता. एक टिचर आपूण आसली तें इश्काल सोडून वता आसतना ताच्या भुरग्यांक जावंक पुरो ताच्या टिचरांक सोडून वता आसतना तिका बेजाराय भोगता. जावंक पुरो एक फिरगज विगार आपली फिरगज सोडून आनी एका फिरगजी वता आसतना ट्रान्सफर जावन येता आसतना थंयसर वता आसतना
लोकांक बेजार बघता विगाराकी बेजार बघता. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी सर्व ह्या संवसारांत एक पयनारी वाटसुरी जावन आमी ह्या संवसारांत येता. आमी कोणूच ह्या संवसारांत शाश्वत न्हय. आमकां एक भरवोसो आसा आनी तो भरवोसो जावन आसा आमी बासयल्ल्या गांवाक पावूंक. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज आमी जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचरण करता. जेजू सर्गा चडिल्लें फेस्त. जेजू 40 दिसा उपरांत पुन्हा जिवन जावन 40 दिसा उपरांत आपल्या शिसा सांगता आसलो आनी तो सर्गा सोडटा. तो वळत आपल्या शिसांक मस्तू बेजाराय बगल्ले. हें बगचें न्ही जाय की दूख बगल्लें. पूण तो 40 दीस ताचे सांगता आसलो. हो 40 म्हणल्यार शब्द बायबलांत आमकां एक म्हत्व हाडटा. 40 दीस मोइजे उपास करून देवा लागीं उलोवच्याक तो थंयसर माउंटन म्हणल्यार होरेब थंयसर वेता. 40 दीस एलिया प्रवादी उपास आनी मागणे करून आरण्यांत तावन तो माउंटन म्हणले कडेन थंयसर देवाक मेळोवंक येता. इस्रायल परजा 40 वर्सां अरण्यांत रावन बसयल्ल्या देवान सांगिल्ल्या त्या बसयल्ल्या गांवाक वेता. तर आज मोगाच्या भावांनी भयणीनो, 40 दीस जेजूच्या स्वर्ग पुन्हा जिवंतपणा उपरांत शिसा सांगता रावून जेजू परतून तो आसल्या त्या जाग्याक देवा बापा सांगता आसोवंक तो सर्गाक चडटा. तो दिश्टी पडोवन विविध रितींनी आपल्या शिसांक सर्गाक चडच्या पयलें तो दिश्टी पडलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू सर्गा सडल्या उपरांत तो शारिरीक रितीन आमचे संगी ना, तरी तो नव्या रुपान आमचे संगी सदांच आसता आनी फुडेंय आसतलो म्हणली ती बासावणी जेजू सर्गाक सडच्या त्या वेळार आपल्या शिसांक तो सांगता. भावांनी भयणीनो, आयची वाचपा आमकां जेजूच्या स्वर्गारोहणा विशयांत आमकां एक समजणी आनी आमकां एक महत्व उखलून धरता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त 40 दिसा उपरांत त्या आवदेंत सबारपोटीन जेजू आपल्या शिसांक भेटलो. उरल्यांकी भेटलो, मरी मगदलेन अशें सबारांक विविध रितींनी तो भेटलो आनी अशें ताच्या भेटोवणे वेळार तो देवाच्या राजा विशीं ताका शिकोवन दिता. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू कश्ट मरून सोंसच्या त्या वेळार जेजू शिसा सांगता आसलो आनी तो वळो जेजू कश्ट मरून सोंसता आसतना आपल्या शिसांक बें दिसलें, तांचे थंय बें आशिल्लें. पूण उपरांत जेजू पुन्हा जिवन जाता आसतना तेच जेजूचे शीस धैर्यान संतोशान भरले. पूण परतून जेजू पुन्हा जिवन जाता आसतना जेजू तांचे थंय ना म्हणलें तें बें तांचे लागीं आसलें, तांचे थंय तो दुबाव आसलो. त्या देखून ह्या 40 दिसांनी जेजू आपल्या शिसांक धैर्य दिता, घटायन भरता. हांव तुमचे संगी आसतलो म्हणून विविध रितींनी सांगता. तरी त्या शिसांक समजलें ना आनी त्या देखून आपले शिस जेजू लागीं विचारतात, सोम्या ह्याच काळार बे तूं इस्रायलाचो राज्य पुन्हा स्थापीत करतलोय. सोम्या तूं ह्याच काळार बे इस्रायलाचो राज्य पुन्हा स्थापीत करतलो. जेजून विविध रितींनी आपल्या शिसांक सर्गींच्या राजा विशयांत शिकोवन दिली, तरी ह्या शिसांक समजलें ना. तरी जेजू बेजार पावोवंक ना, ताचो विश्वास सांडोवंक ना. सबारपोटी आमच्या घरांनी आमची भुरगीं बरें करून शिकना जाल्यार शिकोवन कितले शिकना जाल्यार आवय बापायकी बेजार पावता. इस्कलांत
टिचरां बेजार पावता आपली भुरगीं बरीं करून ती भुरगीं बरीं करून शिकनात म्हणून जावं बरं घरांनी घोव बायलां मदें कितेंय झगडें आसतना कितेंय सांगल्यार हाका समजना म्हणून सबारपुटी आमी सांगता आमी बेजार पावता दूख पावता पूण हाचे मुखांतर आज जेजू आमकां कितें लिसांव सांगता आमी धैर्य घेवचें आमचो विश्वास सांडिनेचो जशें जेजून आपल्या शिसांचेर विश्वास दवरलो त्या देखून आमी तसोचो विश्वास दवरचें म्हणून पूण जेजू तांची समजणी आनी मोत परत्यान ह्या संवसारी राज्यांत सर्गींच्या राज्या भितर तो तांकां सांगता आनी तांचें तें परिवर्तन हाडूंक तो प्रयत्न करता त्या देखून जेजू सांगता केन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तो तुमकां ताच्या शक्तीन तुमकां भरतलो आनी तुमी म्हजी साक्षीदार जातल्यात हो जावन आसा जेजूचो विश्वास आपल्या शिसांत आसलो आनी त्या देखून तो पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार तांकां सर तिची समजणी येतली म्हणलो तो बरोवसो जेजू तांकां दिता त्या देखून जेजू सर्गार सोडून गेलो जेजूचो उद्देश जावन आसा आपल्या शिसांक सोडून वचोंक न्ही मोगाचें न्हू जेजू ह्या संवसारी आयलो विविध रितीन तांकां शिकोवन दिली आनी आपली शिकोवन तो परिपूर्ण रितीन संपूर्ण ताचे उपरांतूच सर्गाक सोडून गेलो आनी आपूण केल्लें तें मिसांव आपल्या शिसांक दिवन तो सर्गाक सोडून गेलो आनी तांकां पवित्र आत्म्याक पाठयलो आनी तांकां समजणी मेळ्ळी आनी थंयसर ते धैर्यान बरतात आनी ताच्या उपरांत जेजून दिल्लें तें मिसांव ते बऱ्या तरेन मुखार सरून वतात आनी मरोंक समेत ते तयार आसले मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आयच्या वांजेलांत आमी आयकता जेजू आपल्या शिसांक आज्ञा दिता एक मिसांव दिता कसलें तें मिसांव वसा आनी सगळ्या परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पवित्र स्नान दिता आनी हांव तुमचे सांगता आसतलो म्हणलें एक धैर्य तो तांकां दिता हेंच जावन आसा धैर्य आपल्या शिसांक आसलें आनी ते धैर्यान मुखार वेता त्या देखून जेजून दिल्लें मिसांव जावन आसा सल्वासाचे मिसांव लोकांक आनी हे मिसांव केवल एका जाती खातीरच्या लोकांक मात्र लिमीट जाल्लें न्ही बगार हर एकल्याक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो त्या देखून 3 संगती जेजू तांकां सांगता जेजू धाडटा तांकां जेजू धाडटा विविध गांवांक आनी जेजू तांकां सांगता वचून शीस करा म्हणून आनी तिसरें जावन आसा जेजू तांकां शिकोवन दिया म्हणलें तो एक जेजू सांगता तर हे मिसांव हे जेजूचे मिसांव आनी जेजूची ही उतरां तांणी फुलफील केले तांणी तांच्या जिवितांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आमचो भावार्थ आमकां पवित्र स्नानांत मेळिल्लो केवल आमचे इतल्याकच न्ही तो गुपीत न्ही बगार तो आमचो भावार्थ पवित्र स्नानांत मेळिल्लो आमी हेरांक पासारूंक आसा आमच्या करण्यांनी आनी हाचे मुखांतर आमी आमच्या भावा भयणीक लागीं हाडूंक देवास लागीं हाडूंक आसा पवित्र स्नान राबल्या हर एकचो कायदो जावन आसा मोगाचें न्हू परगट करचें देवाचें उतर आमच्या उतरांनी आमच्या दयाळ करण्यांनी आनी आमच्या भोगसणे मुखांतर आमी तें परगट करूंक आसा हें जावन आसा देवान शिसांक मात्र न्ही आमी ताचे शीस आनी आमी तें मिसांव मुखार सरून व्हरूंक आसा मिसांव काम केवल आमी थोडे पटी चिंचे आसा काली पाद्रेपांक शिसरांक म्हणून पूण आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू आपल्या शिसांक शीस आमी सर्व जेजूचे शीस हें मिसांव आमकां सर्वांक जेजून दिला हर एकल्याचो कायदो जावन आसा सर्व शिसांक आमी ताचे शीस जावन येता त्या देखून हर एकल्याक हें मिसांव लागू जाता तर आमी हर एकली जेजू आसल्या जाग्याक वचोंक आसा आनी तें जावन आसा सर्गींचें राज जेजून आमकां सांगिल्लें आनी थंयसर आमी वेता आसतना आमी ह्या संवसारांत आसतना आमकां कश्ट आसा थंयसर कश्ट ना थंयसर मरण ना थंयसर दूख आसना आनी थंयसर बेजाराय थंयसर टेंशन कितेंच आसना हर एक घडी मोगाचें ना आमी थंयसर संतोशान आसतल्या आनी देवा बापाक मान करतल्या देवा बापाक आमी वाकणतल्या देवा बापाक आमी
गोड दिता आनी जेजून आपल्या शिसांक दिल्लें मिसाव आज आमी करूंक आसा आनी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी तें प्रगट करूंक आसा देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो सोम्याक आमी भोगया सोम्याचो अनुभोग आमी करया आनी जो अनुभोग आमी भोगुल्लो अनुभोग आसलो तो हेरांक आमी दिवया सोम्याची खरी आनी बरी आनी जिवी साक्ष जावया आमेन सत म्हणटा देवाक सर पदवीधरा बापाक गणप्रीतमच्या रसनाराक जेजू क्रिस्ताक ताच्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेत सांबाळलो आमकां बरितान जल्मलो पोन्स पिलाता काळतांनी कश्ट सुसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो श्रीचा मेल्ल्यान तो जिवांत जालो सर्गार सरलो सर पदवीधर देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो सत म्हणटा पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भक्तांनी कुडीचें जिवनपण ससाचें जिवीत आमेन सरकार सोडून गेल्लो जेजू आमची मागणी बापाशी उदारपणान आमकां प्रतिफळ दिता खरो प्रतिफळ आमच्या मागण्याक फावो जायसो करता हेच करे पात्येन आमची सर्व प्रार्थना मागणी जेजू क्रिस्ता मरिफात बापा समोर दवरया मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मिसांव सोलून व्हरच्याक आमच्या पाप साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक तशें लायक मुखेल्यांक तुजे पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बर म्हण मागता हांव जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या सब मुखेल्यांनी पळचो अधिकार निस्वार्थपणी करून आनी तांचे ताबेन आसचे लोकांचे तशे परिसराचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक अशें शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां कृपेन बर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सो क्रिस्ती कुटुंबांनी सम्याचो आदेश समजून आपल्या देखीवंत आनी जबाबदारी बरीत जिवीत वरवीं उतरान आनी करणे सम्याच्या मिसावाचे बलादीक साक्षी जावं तांकां तुजी कृपा लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर भुरग्यांक तशें युवा जाणांक आशिर्वादीत कर तांणी सर्व आनी पवित्र आत्म्याचे जन्मायेन आनी तुजे कृपेन वाडून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मावल्या प्रमाणे जियोन बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकरिस्ताच्या मेजबावारी हजार जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन ह्या संवसारान फावत आसली जिणी जियोन सरकार राजा खुशीन चमकोवंक तूं आमकां प्रेरीत कर म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमची खालती मागणी दिनपणी मानून घे न्हय आमचे कुशे प्रमाणे बगार तुजे कुशे प्रमाणे ह्या सर्व आमच्या मागण्याक प्रतिफळान भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन Sweetheart,
सारखीची आमचे अर्पिता जीव समर्पिता माया मोगाची येवच्या आदार तो मागा त्यागान मोगान जीवच्या काणिक मोगाची वोत आमचे कृपेची देणी सारखीची स्वीकार कर काणिक मोगाची म्हज्या भावनीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदुता देवपाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात आपल्या मनात आमच्या नक्क्या पयसपेच्या आदावात सर्वेस्पोर म्हणून दे देवा सर्ग आनी संसारच्या रचणारा सर्वाधिकारा घेवन आमचो संसार चलयता तो तुजो मायमेबंत पूत भोव कण मनशाच्या वावरान तयार केल्ल्या उंड्या सोऱ्याच्या ह्या समर्पणांत आपलो सोडवणीचो वावर निरंतरीत चालू दवरता आमचो दिसाच्या भावनांचो वावर आनी आमा समेस्तांचे म्हाताऱ्यांचे आनी जाणट्यांचे तरणाट्यांचे आनी भुरग्यांचे काम करून तांचे आनी तांकां नासलेले मदें जिवीत त्या सर्वणीच्या वावराक फायद्याचे जावं ते आमी आतां ह्या समर्पण तुका पळयता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वराकय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवादीन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र पासर पवित्र आणि ससनाच्या देवा सब काळी आणि सब तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जीवन जावन मनांतलो तो आपल्याशी संदिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गा सोडलो अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या सदस्याच्या आनंदान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गीचे सदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सगळी तुका सगळी तुका सगळी तुका सर्वेश्वराचे नावे येता जय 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 हो सगळी तुका हो सगळी
पवित्र तुलस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तस परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिलें आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक घराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Baba tersebut bergeduya Sunya Yesu Tujhe mara Ami semaramda Tujhe puna Jiwan boy Ami Jayenya Sonya Jesu Ami Hadreta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंड आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर आनी आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारण मरण पावल्या आमच्या भावा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुजी इश्टागती मेल्या सुमेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कार्बरी देवाचे मागीर सांगती सो पती भगवान सुसे भगवान दोन दुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एक पुन्हा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन आमी मनोवया सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडोस नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान केला आमकां तुजे उदार काकुटीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय
सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. भावा भयणीनो माया मोगसो घुरसावन एकामेकाक शांती दियात. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेवंक आयिल्ले आमी सर्व सुभागी. तुझे आनंदा
तुझ्या पुता जेजून सर्गार उबारून आमचे मनशां सैम तुवें तुजे महिमे पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितां वांटो दिताय तर आमच्या काळजाच्या यात्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजे शिवड वर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेकन बसा